मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज व्हडा संतोषान आनी खुशालकायेन भरोवन ह्या देव मंदिरान आमी हाजीर जाल्या पियेदाद सायबिणीची परब करूंक. कोविड-19 हे पिडेक लागून ह्या गांवच्या सोमेस भावा भयणांक ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक सोयेक मेळूंक ना. पूण आयच्या दिसा तुमी सगलो गांवचो लोक तुमच्या कोपेलांवाच्या फादर वेनान्स आनी तशेंच म्हज्याय काळजा मनान आसात आनी तुमकां सांगाती घेवन ही मिसाचें बलिदान आमी भेटोवंक वयता. ह्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं आंकवार मारयेचे विणवणेन हे पिडे आड आमी सगळीं झुजूंक आनी हे पिडेंतली आमकां सगळ्यांक सुटका मेळूंक आमी खतखत्यान मागुया. तशेंच मागुया दर एका कुटुंबा पासत दर एक कुटुंब नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबा भाशेन जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानान सगळ्या किटला ह्या वाठारांत रावतेल्या सगळ्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. तशेंच ह्या कुटुंबांनी जायतीं जाणां परदेसान आसात, तांचोय आमी उगडास करुया. जायतीं जाणां गेल्या वर्साक सोंपून गेल्यान, तांचोय आमी उगडास करुया. आनी अशे तरेन हो आख्खो गांव एक कुटुंब कसो ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आयचो विशय जावन आसा कोस्टा मुखार आंकवार मरिया सदांच देवाचेर विस्वास दवरून जियेली. ही तिची आमकां व्हडली गवाय. मोगाल भावा भयणांनो, आयज आमी व्हडा संतोशान पियेदाद सायबिणीची परब आमी संभ्रुगता. आंकवार मरिया सर्वोंडाच्या इतिहासांत देवा बापाचो मोग मनशाक पावोवंक सहकारीण जाली. आपलेच अर्पण करून मनशा कुळाक जेजू तिणें दिलो. देवाच्या सोबदाक मनीस सोयम दिले, सर्वोंडाराक जल्माक हाडलो. ही देवाची येवजण फुडें करूंक तिका जायत्या कोश्टां फुडो करूंक पडलें. पूण सगळ्या कोश्टां मुखार आंकवार मरिया सदांच देवाचेर विस्वास दवरून जियेली. तर आंकवार मरियेचे भाशेन सर्वोंडाच्या खतखतीत आनी हुर्बेभरीत गोवाय आमी जावंक आनी कोश्टांत खालचीदारपण फुडो करूंक आमकां शिकय म्हूण हे पवित्र मिसाचे बलिदान मागुया. मोगाच्या भाव भयणांनो, सुरवातेच्या उतरान आमी आयकलां तशें आंकवार मारयेन काळजीदारपणान कोश्टांक फुडो केलो. दिसा दिसपटी जिवितान आमकां सगळ्यांक कोश्ट भोगूंक पडटा. पूण साबार पावटी असल्या वेळार आमी निराशी जाल्या, देवाचेर शिणल्या. असल्या आनी हेर सगळ्या चुकीचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. आनी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो विनाव विचारून सांगता. मनान चिंतून तरान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग्यो सरान सांगवार मारये सगळ्या जोडतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
ओगीच रावन आमचे खासगी इंतसांव बापा मुखार दवरुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या पुताक खुर्सार उबारलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टा दुखींनी वांटो घेवन खुर्सा मडी उबी आसली. सासणाचे जानवायेची ही तुजी मांडावळ ओळखून ह्या संस्कारान जेजूच्या कोश्टा मरणान मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गार ताच्या पुनर्जीवनपणान भागीदारा जावंक आमचे दुखेस आवय बरोबर आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. मुन्यायच्या पुस्तका वेलें वाचप. एक सुगुणी ओस्त्री कोणाक मेळत, मोतयां परस व्हडतें तिचें मोल. तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो. सगल्या तिच्या जिवितान ताका नुकसाण न्हय पूण आदाव ती हाडटा. लोन आनी सूट ती सोदून भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेहनती विणटा. तिच्या हातांनी सदांच भोंवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गरजेवंतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी स्वरुपाय पोळकी सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ते अस्तरेक वाखाणणी फावो. तिच्या हातांच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शारांच्या दारवंट्यांशी तिच्यो कन्यो तिची वाखाणणी करून दिवं. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब हे परी गावन जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ती सदां ताच्या मार्गार चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हातांच्या कोश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. तुज्या घरांच्या वणटी भितर सुफळ दाकाचे वाली पोरी फुलतली तुजी घरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणांक बसतलीं भुरगीं तुजी. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगल्या तुज्या जिवितांत सियोना थावन सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुजाल्यांत तुज्या नातरां पोंतरांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब. बागीवंत पावलून तेसोलिनाकारांक बरयलोले पयले चिटी वयलें वाचप. भावां भयणांनो, खंयच्या काळार आनी घोड्यार हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरीं जाणोत. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयच आसतना बालोंतीचे वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावोन आसलोलें निसणटण तांचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडूंक तुमी काळोखांत नात. भावां भयणांनो, तुमी सगळीं उजवाडाचीं आनी दिसाचीं भुरगीं.
आमी रातचीं आनी कालोखाचीं न्हय म्हणटच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय पूण जागृत रावुया आनी खाण पिवन थोडें करुया. देवाचें उतर हें उद्गाराक आमी उबी रावया. सोमी म्हणटा म्हजें सवें रावात आनी हांवूय तुमचें सवें रावतां. जो म्हजें सवें रिगून रावता आनी जाशें सवें हांवें रावतां तो सुबाम फळां दिता. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजूच्या खुर्साशी ताची आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदलेयाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक आसतल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, ओस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्याच वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हणून घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयचो विशय आमकां सांगता आंकवार मारयेन आपल्या जिवितान येताल्या कश्टांक काळजीदारपणान फुडो केलो. आनी आमकांय अशेच भाशेन कश्टांक काळजीदारपणान फुडो करूंक आमकां उलो करता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमकां सगल्यांक आंकवार मारयेच्यो 7 दुखी 7 भासांचे तिचे कश्ट कसले ते आमी सगळीं जाणू. आनी हाचेर घडयेक आमी जायते नियाळूय केले आसतले. पूण ह्यो 7 दुखी सोडून आंकवार मारयेच्या जिवितान आनीक जायते दूख आनीक जायते कश्ट आसात. दिसा दिसपट्टी जिविताचे कश्ट. आयज ह्या कश्टांचेर आमी नदर मारुया. पयले सतेर मोगाच्या भाव भयणांनो, जेन्ना बोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मारयेक ही खबर दिली तूं देवाच्या पुताची आवय जातली म्हूण, त्या वेळार सावन तिच्या जिवितान दूख भितर सडलें. वेगवेगळ्या भासांचे कश्ट, दिसा दिसपट्टी जिविताचे कश्ट भितर सरले. पयलें दूख म्हळ्यार तिची भिरांत. कसली भिरांत? द फियर ऑफ डिवोर्स. झुजेन तर म्हाका सोडून दिलें, हांव कितें करतली? दादल्या लागीं संबंद नासतना ती गर्भेस आसतली. आनी झुजेन तर तिका सोडून दिलें जाल्यार कितें जातलें? आनी ही भिरांत मोगाच्या भाव भयणांनो, बेश्टी मनांतली वो काळजांतली भिरांत न्हू. इट इज नॉट इमॅजिनरी फियर. दीस फियर इज व्हेरी रियल. ही भिरांत खरेपणी तिच्या जिवितान खरी जावपाची चुकली अशी म्हणूंक जाता. कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 1 आमकां सांगता, झुजे खरेपणी आंकवार मारयेक गुप्ती सोडून दिवंक चिंतालो.
देखून आंकवार मारयेच्या काळजांनी भिरांत आसलेली द फियर ऑफ डिवोर्स झुजेन सोडून दिलें जाल्यार म्हजें कितें जातलें? कित्याक खरेपणी जोझफ हॅड कन्सिडर्ड पुटिंग अवे मॅरी. दुसरे सातेर मोगाच्या भाव भयणांनो, दुसरी भिरांत तिची द फियर ऑफ बीइंग रिडिक्युल्ड अँड रिजेक्टेड बाय फॅमिली, फ्रेंड्स अँड नेबर्स. झुजेन तर तिका सोडून दिल्ली, तिची फामील तिका कशी आपणावपाची, तिच्या घरच्यांक वचून ती कितें सांगपाची. दादल्याचो संबंद नासतना ती गोरबेस आसा म्हूण कोण स्वत मानपाचो. तिसरी भिरांत मोगाच्या भाव भयणांनो तिच्या काळजान द फियर ऑफ डेथ. झुजेन तर तिका सोडून दिल्ली जाल्यार आंकवारपणी गोरबेस आसा म्हणून हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ म्हळ्यार तिणें परदुवार आदारला. आनी लेविटिकस 20 सांगता असल्यांक फातरांनी जिवेशी मारूंक जाय. आनी ताका लागून जॉन चॅप्टर 8 आमकां असले एके वस्तोरेक हाडटा जंय लोक एकठांय जावन फातरांनी तिका जिवेशी मारूंक सोदतालो. आंकवार मारयेच्या काळजान हिवूय भिरांत आसा. झुजेन तर म्हाका सोडून दिलो, लोक म्हणटलो हांवें परदुवार आदारला, देखून तिका फातराचें मरण फावो. त्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारयेची आनी एक गोश्ट म्हळ्यार शी हॅड टू पुट अप विथ अ हजबंड हू डज नॉट हॅव द हॅबीट ऑफ प्लॅनिंग फॉर द फ्युचर. तिका एक असल्या घरकारा बरोबर जियोवपाक जाय जो फुडाराचें चिंती नासतना जिवीत जियोंक सोदता. आनी हें कशें गमता आमकां? आमी पळयतल्या लूक चॅप्टर 2 आमकां सांगता झुजे आंकवार मारयेक घेवन नांव बरोवंक जाय म्हणून बेतलेहेमान येता. पूण बेतलेहेमाक येवंक कसली तरी ताणें तयारी केल्या. ताची थंय सोयरीं आसात, वळखीचीं मनशां आसात, ताणें रावपाची वेवस्था केल्या, घर तयार करून दवरलां. परतेंच जाल्यार झुजे तिका कसो घेवन येता? कसलीच तयारी करिनासतना आसा तशी उठोन तो येता. आनी कसो हाडटा आंकवार मारयेक? त्या काळार गाडयो नासल्यो, चडशी गाडवार बसून ती आयली आसतली. मोगाच्या भाव भयणांनो, तुमी ज्यो आवयो आसात तुमकां हें बरे भाशेन समजतलें. गोरबेस आसतना एका गाडवार बसून प्रवास करूंक सोंपें? तो आदलो काळ, तो दोंगरी गांव, ते तितलें सोंपें न्हू. पूण तरी आसतना आंकवार मारया झुजे बरोबर येता. जेजूक जल्म दिवचो वेळ पावलो आनी झुजे कितें करता? असो भोंवता घरांनी जागो सोदून. एज ही प्लॅन्ड फॉर एनीथींग? कांय ना. सर शेवटी जेजूचो जल्म खंय जाता? द मोस्ट अनहायजिनीक प्लेस, एका जनावरांच्या गोठ्यान. सगळ्या परस मेळो जागो, वास मागता तसलो जागो. आनी आंकवार मारया झुजेक कितें म्हणटा? कांयच म्हणना, ओगीच आसा. आयज मोगाच्या भाव भयणांनो, आमच्या घराब्यांचेर नदर मारल्यार आमी कितें पळयतलें? आयज कोण तरी बायल असल्या घोवा बरोबर आपलें जिवीत साडूंक तयार जावपाची? आपलो घोव असलो म्हणटर गमत बायल रोकडीच घोवाक सोडून मायंगेर परत वता. हो घोव कोंताक येना. आयज आमी खूंय वयता, एक हॉलिडेजाक वयता, आमी सगळें पयलें ऑनलायन बूक करता. आमचें ट्रॅव्हलिंग, एअरलायन नाजाल्यार बास, ट्रेन बूक, थंय रावपाचें हॉटेल बूक, सायट सिईंगाचें कार बूक. तें केल्या बगर आमी घरांतल्यान भायर सरना. आनी चुकोन तर वाटेर मागीर कितेंय जालें, हॉटेल बरें मेळोंक ना, बरो ड्रायव्हर मेळोंक ना, मागीर कोणी बूक केलां पळय तेजे बरोबर मागीर झगडीं. नाजाल्यार तुमी पळयात, सादी एग्जाम्पल, घोव बायलां वेलंकनी वचून भायर सरता.
बायल घोवाक सांगता अरे टिकेट बूक कर, बेगीन बूक कर, कन्फर्म जावंक जाय, लास्टाक राव नाका. समज त्यो टिकेटी कन्फर्म जायना मागीर बायल कितें करता? वेलंकनी वयता आसतना घोवाक वाटेर चिमटायत वता, सांगलेलें मरे तुका बूक कर म्हूण टिकेट. घोराब्याक शांती मागूंक सायबिणी लागीं वयता, पूण वाटेर झगडीं करीत वयता. ही परिस्थिती आमची. आयज मोगाच्या भावा भयणांनो, तुमी पळयात, कोणीय घरान गोरबेस आसा, कितलीं सोंपेपणां आमी तांकां दिता आनी आमी दिवंकूच जाय. पूण इतली सगळ सोंपेपणां आसून मागीर परिस्थिती कितें जाता? समजुया भुरगो जल्मता तेन्ना घोव तर घालना, घोवाक परदेसान सावन गोंयां येवंक मेळूंक ना, बायलेक मागीर राग येता. वो भुरगो जल्मलो म्हणटच सासूमाय तर घरान ना, मागीर सुनेक राग येता. सून कितें म्हणटा? सासूमाय गेली, तिका फकत दुयेचो हुस्को आहा, दुयेगेर वचून रावल्या, दुयेच्या भुरग्यांचो परामोस करता. पुताचें पडलेलें ना, पुताच्या भुरग्यांचें पडलेलें ना, फकत दुयेक बरी करता. जेजू जल्मलो तेन्ना सासूमाय आसलेली? कोण आसलो जेजू बरोबर? आंकवार मारये बरोबर, जुजे बरोबर? जानवरां. घरचीं आपली म्हणली कोण आसलेलीं? बट एक शेजारी कोण पावून सोडली नासतलीं आदाराक, आमी नको, पवित्र पुस्तक आमकां सांगिना. पूण जुजेची फामील मात ना, आंकवार मारयेची फामील मात ना. कोणी वाटसुरो घोडेक घेवन आदार दिला जायत, पूण आपली म्हणली घरचीं कोण ना. आयज असले परिस्थितीन कोण तरी बायल घरान रावपाची काय? घोवाची फामील कसलोच आदार दिना म्हूण घर सोडून मागीर वचपाचें. पूण हांगा आसा आंकवार मारया, दिसा दिसपोटी कोस्ट सोंसता. जुजेक तिणें कितें म्हळें म्हूण, परतें उतर दिलें म्हूण आमकां खंयच मेळना. परतेंच जाल्यार ल्हानविकायेन हे सगळे कोस्ट सोंसता. असल्या घरकारा बरोबर जिवीत सारूंक ती तयार जाता. अ हजबंड हू डज नॉट प्लॅन फॉर द फ्युचर. त्या उपरांत मोगाच्या भावा भयणांनो, मॅरी हॅज टू पुट अप वीथ द जॉब इनसिक्युरिटी ऑफ अ हजबंड. जुजेचो वावर धंदो कसलो? तो एक थोवय, आनी देखून जेजूक थोवयाचो पूत म्हणटाले. Did Joseph have stability in his job? ना, there is no stability. कशें गमता आमकां? तो आतां बेतलेहेमान आयिल्लो नांव बरोवंक. घडये गांवांत ताणें कस्टमरांक सांगलें आसतलें, हांव रोखडोच परत येता, तुमचीं कामां सगळीं करून दिता. पूण बेतलेहेमान वचोन कितें जालें? बोडव्यान येवन सांगलें, हेरोद बाळकाचो जीव काडपाचो आसा, तूं बाळकाक आवयक घे, इजिप्ताक पळून वच. आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, बोडव्यान सांगलें तें जुजेन केलें. आंकवार मारयेक घेतलो, जेजूक घेतलो, इजिप्ताक गेलो. इजिप्ताक तो कोणाक तरी वळखता? कोणाक वळखना, तो दुसरोच गांव, इट इज अनदर कंट्री. तांची भाशा पासून ताका घोडेक उलोवंक जायना आसतली. थंय गेलो, काम करून घोडेक लागलो. काम करून थोडे पयशे जाता म्हळ्यार बुडवो परत दिसता आनी म्हणटा हेरोद मेलो, आतां तूं इजिप्ताक परत वच. बुडवो सांगता तशें जुजे कोत्ता, इजिप्ताक येता. थंय घोडेक परत वावर धंदो करूंक लागलो आसतलो. आनी एक फावटी बुडवो दिसता आनी म्हणटा आतां बाळकाक घे, आवयक घे, नाजारेताक वच. बुडवो सांगता तशें जुजे कोत्ता. मॅथ्यू चॅप्टर 2 ही खबर आमकां सगळी सांगता. इज देर स्टेबिलिटी फॉर हीज जॉब? कांय ना. बट मॅरी हॅज टू पुट अप वीथ हिम. घोवाचो जॉब सारको नासतना आंकवार मारयेन घोवा बरोबर रावंक पडलें. आयज मोगाच्या भावा भयणांनो, कोण वस्तुरी हे भाशेन रावत काय? मोगाच्या भावा भयणांनो, आंकवार मारयेच्यान सोंपेपणी जुजेक सांगूंक जातालें,
हांव तुजे बरोबर इजिप्ताक येयना, कित्याक बेतलेहेमान आयल्या तेन्ना तुवें कितेंच तयार करूंक नासलें. हांवें म्हज्या बाळकाक गोट्यान जळोवन दिला. हांव तुजे बरोबर इजिप्ताक येयना, म्हाका मायंगेर सोड, हांव घरा वयतां. पूण आंकवार मारया तशें करिना. आपलो घरकार व्हत्ता, थंय वयता. हें इतलें सगळें जाता आसतना आंकवार मारया झुजेक कितेंच म्हणटा म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगना. आयज मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज कितले फावटी कुटुंबान झगडीं जातात, झुजां जातात, फकत वावर धंद्याक लागून. घोव तर परदेसान आसा आनी वेळाचेर वेळाचेर तर पयशे धाडटा बरें आहा. चुकोन तर केन्नाय लेट जाली पयशे धाडून बायल मागीर चाळवता. आनी चुकोन तर घोवान केन्नाय पयशे आपले मांयक धाडले वा आपल्या भावाक, आपले भयणीक धाडले, बायल मागीर 8 दीस फुगोन रावता. केन्ना केन्नाय अशें घडटा, घोव म्हणटा आपूण आतां बरो पासार जायना, हांव गोंयांत येता काम सोडून. बायल कितें म्हणटा, आनीक 1 वरस राव, बाबाचो बड्डे आहा, बायेचें काजार आहा, तें जालें म्हणटच यो, ताच्या आदीं येयनाका. केन्नाय भुरग्यांचे बालतीम जाता, बड्डे जाता, 21st बड्डे जाता, कोमयाव जाता, क्रिस्म जाता, बायल म्हणटा घोवाक यो सेलेब्रेशन करूंक जाय. घोव म्हणटा कंपनी धाडिना, धाडले जाल्यार काडून उडयतले. बायल मागीर हसत रावता, तूंच एबसंट. सगळीं शेजारी येयलीं, घरचीं येयलीं, ताचो घोव येयलो, हेचो घोव येयलो, तुकाच येवंक मेळना. मागीर खुशालकायाचे समोरून दुकान बदलतात. मोगाच्या भावा भयणांनो, आंकवार मारया आमकां देख दवरता. Joseph did not have a stable job, but she was ready to put up with him. आयज मोगाच्या भावा भयणांनो, आमकां इतली सोंपेपणा पासून घरान आसून ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून, वावर धंद्याक लागून घरान झगडीं जातात. आनी चुकोन तर बायलेचें पागार तर घोवाकीन सुबेस आसा, थंय मागीर आनीक व्हडलीं केस्तांवां. बायल मागीर घोवाक मानार करता, ताका केणटा. कितेंय जालें जाल्यार कितें म्हणटा मागीर, तुज्या पयशांनी केलां, तुज्या लागीं मागलां, हांव जोडटा, हांव मोडटा, तूं सांगूंक कोण. आयज असल्या प्रश्नांक लागून मोगाच्या भावा भयणांनो घोराब्यांनी फुटी पडलेल्यो आसात. आनी देखून आंकवार मारयेच्या जिवितान हेवूय कश्ट आसात जे तिणें सादेपणान आनी ओगेपणान सोंसले. जायते फावटी आयज लग्न जालेल्या भावा भयणांक जायना. इजी सोल्युशन कितें, तूं कोताक येयना, हांव मायंगेर वयता. आयज मोगाच्या भावा भयणांनो, आंकवार मारया आयज सादे कोस सोंसून दर एकल्या लग्न जालोल्या भावाक भयणांक कुटुंबांक देख दवरता. त्या उपरांत मोगाच्या भावा भयणांनो, मॅरी हॅड टू सफर शेम, लॉस भोगूंक पडली. मार्क चॅप्टर 3 आमकां सांगता तिच्या पुताक जेजूक पिसो म्हणो, देंवचार बसलेलो म्हणो, देंवचाराचे पदवेन मनशांक बरी कोत्ता म्हणून भोगलांटांक घातली. हें सगळें आंकवार मारयेक सोंसूंक पडलें. आयज खंयच्या आवय बापूयक आपलो पूत, आपली धूव पिशी म्हणली बरी लागता काय, देंवचार बसलेली म्हणली बरो लागता काय, कोणाक लागना. आंकवार मारयेकूय लागोंक ना. पूण आंकवार मारयेन सोंसलें. शी हॅड टू बेर शेम ऑन अकाउंट ऑफ अ सन. सो शेवटी मोगाच्या भावा भयणांनो आमी पळयता 12 वर्सांचो जेजू जालो तेन्ना देव मंदिरान सांडलो. तेच्या उपरांत झुजेचें आनी खबरूच ना. ताच्या उपरांत झुजेचें कितें जालें तें पवित्र पुस्तक सांगना. देखून पवित्र पुस्तक शिकतले जायते जाण म्हणटात घडयेक झुजे मेलो आसतलो. आनी तशें जाल्यार मोगाच्या भावा भयणांनो 12 वर्सांचे पिरायेक सान उपरांत सान आंकवार मारयेन एकलेनूच जेजूक ल्हानाचो व्हड केलो. सिंगल पेरंट. सोंपें काय एकल्यानूच भुरग्याक ल्हानाचो व्हड करून, सोंपें न्हय. हेवूय कश्ट आंकवार मारयेन ओगेपणान काडले. घरकाराचो सांगात नासतना तिणेंय आपल्या पुताक ल्हानाचो व्हड केलो.
मुखाच्या भाव भयणांनो, हे जावन आसात आंकवार मारयेचे दिसा दिसपटी जिविताचे कोस्ट आनी सगळ्या परस भारीक कोस्ट आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेन्ना आंकवार मारया खुर्सा मोडी उबी आसली. मुखाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारया खुर्सा मोडी उबी आसा. तिचो पूत जेजू खुर्साचेर उमकळटा. बासायलेलो पूत तिचो ओजापांनी जल्माक येयलोलो. देवान मागलोलो देवाचो पूत, पूण आतां खुर्साचेर उमकळटा. कितें भोगूंक ना जाय ती आवयक. म्हाकाच्या भाव भयणांनो, तुमी जे आवय बापूय आसात, अदीक करून आवय आसात, तुमकां हें बरें समजतलें. तुमचो भुरगो तो धांवतना पडलो, तुमी कितें करतात? रोखडीच वचून भुरग्याक उबारतात, आपले वेंगेन घेतात. तुमचो भुरगो तो दुयेंत आसा, पिडेंत आसा, तुमी कितें करतात? रातभर भुरग्या बरोबर जागी रावतात. समजुया भुरगो मेलो, आवय बापायक कितलें दूख जायना जाय. आवय बापूय कशे भाशेन भुरग्याशी मेला तेन्ना रडटात काय? जायते फावटी आवय अशी रडटा, सायबा तुवें म्हाका व्हरची आसली पूण म्हज्या पुताक जिवीत दिवचें आसलें. भुरग्याक जेन्ना फोंडान पुरूंक वतात तेन्ना आवय बापूय कितें म्हणून रडटा? एकूच पावटी काशां उकोड आनी दाखय, म्हाका म्हज्या भुरग्याक पळोवन दी. एकेच फावटी म्हाका म्हज्या भुरग्याक वेंगेन घेवन दी. एकेच फावटी म्हाका म्हज्या पुताचो उमो घेवन दी. ही आवय बापायची भावना आपल्या भुरग्याच्या मरना समयार. तशें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारयेक हें दूख भोगोंक ना जाय. तिवूय आमचे सारकी सादी वस्तोरी. जी भावना आमच्या भुरग्या समयार आवय बापायक जाता, तीच भावना आंकवार मारयेकूय त्या वेळार आसली. द ग्रेटस्ट टेम्पटेशन फॉर मॅरी एट द फूट ऑफ द क्रॉस इज टू टेल द सोल्जर्स लेट हिम गो, क्रुसिफाय मी. ताका वचूंक दी, म्हाका खुर्सार मार, हें आंकवार मारया म्हणोंक रावताली. द ग्रेटस्ट टेम्पटेशन फॉर मॅरी एट द फूट ऑफ द क्रॉस इज टू एम्ब्रेस जीजस. जेजूक वेंगेन घेवन, एकूच पावटी म्हाका तुका वेंगेन घेवन दी. एकूच पावटी म्हाका तुज्या हाताक धरून दी. आनी असले परिस्थितीन मोगाच्या भाव भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेजू खुर्सा वयल्यान आंकवार मारये लागीं उलयता आनी कितें सांगता? तो तुजो पूत. तुका म्हज्या जाग्यार खुर्सार खेळावंक जाय? तुका म्हाका वेंगेन घेवंक जाय? गरज ना. जुवांवांक वेंगेन घे. जुवांवाचे कुशीक वचून उबी राव. आनी शुभ वर्तमान आमकां सांगता त्या वेळार सावन जुवांवान तिका आपली म्हणून घेतली. मोगाच्या भाव भयणांनो, मॅरी वॉज रेडी टू लेट गो जीजस. शी वॉज रेडी टू लेट गो सफरींग एंड पेन. जे दूख, जे कोस त्या वेळार तिका भोगताले, ती सोडून दिवंक ती तयार जाली. एंड शी वॉज रेडी टू रिसीव अनदर डिसायपल जॉन. केदे व्हडले आंकवार मारयेचे त्याग. इतल्या सगळ्या कोश्टा मदें आवय जावन आपल्या पुताचें मरण दोळ्या मुखार पडून शी इज रेडी टू लेट गो, शी इज रेडी टू रिसीव. आयज मोगाच्या भाव भयणांनो, दर एकल्याचो आमचो एटिट्यूड कोश्टा वेळार होच जावंक जाय. The attitude to let go what is causing pain and suffering and to receive what God is ready to give us. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारयेन अशें केलें देखून बापान तिका मुकूट दिलो, स्वर्गार आनी संवसाराची राणी तिका केली. कित्याक कोश पासून काळजीदारपणान तिणें सोंसलें. मोगाच्या भाव भयणांनो, कोस सोंसल्यार आमकां कितें मेळटा काय? वॉट इज द रिवॉर्ड फॉर सफरींग एंड पेन? पवित्र पुस्तकान जायते जबाब मेळटात, पूण आयज एकूच जबाब तुमच्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. कोश्ट आसल्यार कितें मेळटा आमकां? कश्टावल्यार आमकां कितें मेळटा? सफरींग प्रोड्युसीस इंटमसी वीथ गॉड. आमी देवाक अदीक लागीं येता. जॉबाक तुमी सगळीं वळखतात. जॉबा लागच्यान देवान सगळें काडून घेतलें. जॉब चॅप्टर 42 वचून वाचात. थंय जॉब अशें म्हणटा, आय हॅड हर्ड यू वीथ माय इयर्स बट नाव आय हॅव सीन यू वीथ माय आयज. हांव खुशाल आसलो तेन्ना
तुजे विशीं हांवें फकत आयकलोलें, पूण जेन्ना हांवें कोश्ट अणभवले हांवें तुका म्हज्या दोळ्यांनी पळयलो. कोश्ट आसल्यार देवाक आमी लागीं येता. वी ग्रो इन इंटिमसी वीथ गॉड. आनी देखून म्हाकाच्या भाव भयणांनो, आमचो आदलो पाप साहेब बागयोन जुआंव पावल दुसरो आपले एके चिटीन साल्विफीची डॉलरीस नंबर 19 अशें आमकां सांगता, जीजस हॅज रेज ह्युमन सफरींग टू द लेवल ऑफ रिडेम्पशन. आमच्या कोश्टांतानूच आमकां साल्वसां मेवता. आनी देखून म्हाकाच्या भाव भयणांनो, जितली आमी कोश्टवता तितले फावटी जेजूच्या कोश्टांक आमी एक जाता आनी आमकां तारण मेळटा. होच जावन आसा आमचो रिवॉर्ड. वी ग्रो इन इंटिमेसी वीथ गॉड. आनी सगळीं आमी उपरांत जॉबा भाशेन म्हणूंक पावतले हांव, आदी तुका आमी फकत कानांनी आयकलो, पूण कोस सोंसून मात आमी तुका आमच्या दोळ्यांनी पळयलो. म्हाकाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारयेन दिसा दिसपट्टी दूख कोस सोंसले. 7 दुखी सोडून आनीक जायत्यो दुखी तिच्या जिवितान आसात. आयज आमी ताचेर नियाळ केला. कोश्टा मध्ये देवाक विस्वाशी रावंक आमकां कृपा दी म्हूण हेच आंकवार मारयेक फुडें घालून देवा लागीं आमी मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी सांगाती आमचो भावार्थ आमी उचारुया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गारान पितमीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मरयेक थंय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका नेकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मनांतलो जिवन जालो, स्वर्गात सोडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थिंता जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो येतकार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सस्ताचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार काय आमची मागणी आनी गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी दुसऱ्या सवे मोग दाखोवंक आनी ह्या वरवीं ल्हान क्रिस्ती समुदायाच्या वांगड्यांक ती नमुने जावंक देवाची कृपा तांकां मागुया. सरकारी आनी समाजीक संस्थांनी वावुरतल्यांनी दुसऱ्याचो गरजो वळखून कसलेच भेदभाव मानिनासतना तांच्या गरजाक पावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. आंकवार मारिया आपल्या जिवितांत कोश्टा ओचोण्या वेल्यार थीर रावली. तेच परी आमी सगळीं देवाचेर विस्वास दवरून आनी कसल्या आव्हानां फुडो करूंक आमकां खालचीदार करूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज आमच्या गांवच्या दर एका कुटुंबा पासत मागुया. आमच्या कुटुंबांत सदांच तेच मागणें आसून आनी आमची भुरगीं सदांच बऱ्या रस्त्यार चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पिडाक लागून संवसारभर लोक बारीक कोश्टवता. आंकवार मारयेचे विनवणेन आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव सर्गीच्या बापा, काना गांवान लग्ना सुमयार जेजूचे आवय आंकवार मारयेन तिचे उतर पाडून जेजून पयलीं मिलाक करून दाखयली. ह्या वेळार तिचेच विणवणेन तिकाच फुडें घालून कांय आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यान. तुजी कशी जाल्यार ती शार्ती पावय. ही आमी मागता तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी.
म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पृथ्वीराज देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तांचें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. भोव कोनवाड्या बापा, जेजूच्या खुर्सा मुडी उबी आसतना आंकवार मारयेक ताचे आवयक तुवें आमची दोयाळ आवय करून दिली. हें देणें ओळखून आमचे दुखेस आवयचो माये मोग ह्या आयच्या बलिदानान खेरीतपणी आमी तुका वंदिता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काले आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे पुर्बे सोमयार निती आंकवार मारयेक आयज आमी नोमान करता. एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दोलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्याच वयर आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोस मरोंक सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. So good for go to ya. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दोळा कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती भाग्यवन झुजा सांगाती, भाग्यवन दोन दुतां आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सुरोंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना धीर घेवन आमी म्हणुया. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभ्या आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात.
जावन आसा आंकवार मारयेक आनी झुजेक जल्मलोलो जेजू देवाचो पूत आमचो सरवंडार. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. कोणशे भितर दोनशे म्हाका फागना, कोणशे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हाका प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या दुखीचो उगडास करून आमकां सासणाचें जिवीत जोडून ह्याच बलिदानाच्या जेवणान आमी आतां वांटो घेतला. जेजूच्या कोश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवीत सोबे खातीर आमच्या जिवितान भरून हाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मातशी बसुया. तर हे भाशेन आमची परब सोंपता आनी परब खंयचरूच परब जायना तयारी नासतना आनी व्हडली तयारी वतमीक जावन आसा. देवाचें उतर आमी आयकूंक मेळ्ळूं आनी देवाचें उतर आमकां आमच्या कानार पडूंक आमकां सोंपेपण दिलां तो फादर विक्टर सॅल्मन सिक्वेरा. ताका आमी काळजांतान सगळ्यां बरोबर दिनवाशी देव बरें करूं म्हणटा. खरेंच ताणें देवाचें उतर आपणें नियाळ्ळें, आपल्या जिविताक लायलें तें आनी इस्कुटून सांगलें. इट वॉज वेरी प्रॅक्टिकल. सगळ्यांक आमकां ताची कितें तरी एग्जाम्पल घेवन आमच्या जिविताक लावंक आमी बरीं जावंक शकता आनी हे भशेन जावंक जाय. दरेक देवाचें उतर आमच्या कानार पडटा तेन्ना आमी बरीं जावन वचूंक जाय. तर आमी हे भाशेन ताणें वेळ दिलो, इस्कुटावून सांगलें आनी प्रॅक्टिकल. तर ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा फादराक. आनी ते ताका आनिकूय ताची उर्बा नेवना जाय आनिकूय देवान ताका उर्बा दिवं, बरी भलायकी दिवं आनी भाशेन देवाचें उतर परगटूं ताका तांक आनी भलायकी मागुया. देव बरें करूं. तर सगळ्याच्या नांवान ताका आमी देव बरें करूं म्हणा. आनी तेच भशेन हें देवाचें उतर आमकांच न्हय हांगा आसलेल्यांक, पूण तें घरांनी कोणाक घेवंक जावंक ना आनी जालें ना तांकां पावूंक आमचे भावान जोझफ फर्नांडीस ताणें जायतो प्रयत्न करून हें यूट्यूबाचेर घालां. तर ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. ते भशेन मिसाची भेट गायन नासतना सोबना. तर आमकां तेच भशेन डॅनिका विक्टोरिया ताणें आमकां जायतो आदार दिला आनी गायन केलां आनी तांचोय हांव
तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी दुबावना ह्या दिसांनी आमची मिसां चलतालीं मंगळार, ब्रेस्तार आनी शेनवार आनी आयतार. थंयसर ही मांडावळ करूंक दुसऱ्यांक दाखोवंक आमचे आशास जायते वावुरल्यात. तर तांकां आमी एक धाकटें रिकग्निशन कशें हे मिसांत वांटो घेवंक आपयली. तर तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशें गरज पडटा तांची ती हें काम करतलीं म्हूण रावता. आमचे कोऑर्डिनेटर्स जायते वावुरतात, तांचे खाला आशात चलतात. तर तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. इतलेंच न्हय, ही परब सगल्यांची आमची, सगल्यांनी वांटो घेतला. ही कॉपरेशन दिलां. डेकोरेट करूंक हे आवतार, फुलां हाडूंक, मागीर चॅपल क्लीन करूंक, सॅनिटायज करूंक, शेकार पावार तोय आमचे बरें वावुरता. आमचो सॅक्रिस्टन आंतोन त्रेंदार तो एकटें वरस वावुरता. तर ताका आनी सगल्यांक म्हणजे सगल्यांचीच नांवां घेवंक जायनात. ताका सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेच भशेन आमकां दुडवांचोय आदार दिला जायते जाणांनी. तिसऱ्या विकांत आमी पयले विकाचे सांगलेले, पयले विकांत 3,700 मेळ्ळे, दुसऱ्या विकांत 6,220 आनी तिसऱ्या विकांत 12,609 रुपया मेळ्ळ्या. तर तुमचे दुडवां पासत. तेच बरोबर आमचे हिंदू भाव शांबा नायक 300, रामेश नायक 100, हिरा नायक 100, ईशान नायक 200, संतोष देवस्कार 50, अंश वळवयकार 50, भगवती संकलेश्वर 1000, सविता नायक 100. आनी तुमी वर्साचे वर्सा हे पयशे काडटात ते तुमी दितात फेस्ताक म्हूण, मिसाक म्हूण आनी हे कपेलाक म्हूण. हे भाशेन आमकां वयलो रानूय 30 आनी 6,100 रुपया. कपेल वाडो, पेरेर वाडो आनी लॉजार 19,905 रुपया. किर्णी, दावजा वाडो, देसा वाडो 26,100. तर हे भाशेन तुमी पयशे दिल्यात. हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मीच आयजूच दिल्यात आतांच, पूण जायते पावट तुमी तुमचे पयशांची देणगी दिवन कपेलाची देसपेत चलता आनी फुडें वता. तर आमी सगल्यांक आदी पासून दिलां ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां मीस जाले उपरांत वर्सावळीचें पुरसांव जातलें. सायबिणीक घेवन आमी वेतल्या. म्हणटच तुमी कोमयाव घेतल्या उपरांत तुमच्या सिटाचेर येवन पोत्तून बसचें, भायर सरचें न्हय. आनी उपरांत सांगता तेन्ना तुमी पुरसांव घेवचें. पयलो कोमयाव घेतल्या उपरांत पोत्तून येवन बसचें आनी भायल्यान पुरसांव घेवचें मागीर. पूण गरजेचें तें तुमचे डिस्टन्स सांबाळची. तोंडाक मास्क तशेंच आसचें आनी तुमची डिस्टन्स सांबाळची. 1-2 मिटर तरी स्वाद धरून आमी पुरसांव घेया. आनी उपरांत खेट करची न्हय. आनी
हांव हातान घेवचो न्ही पयस रावन नमस्कार करून जायचे आनी सगल्यांक हांव आय विश यू ऑल ए हॅपी फीस्ट तुमकां आनी घरचे आसात तांकां. आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो भागोयात आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमेन म्हूण जबाब दियात. सर्वेस्पर तुमचे सोब्या आसूं. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मुनिस्कुलाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोसणाराक तुमी घेतलो तो तुमकां सदांच आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आयज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आंकवार मारयेचे मजतीन सासाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं. आनी सर परबेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सगळे सदां काळ आसूं. वचून यात आंकवार मारये भाशेन काळजीदारपणान कोश्टांक फुडो करूंक तुमकां धाडटा. क्रिस्ताची कूड आमी शोम पेटना गीत गावया मोका बांदलो.
येदात सायबिणी आमचे पासत विनंती कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बाग्यो नित्य आंकवार मारयेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. तुजो जियेत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. देवाचो आदार आसूं सदां काळ आमचे थाय. आंकवार मारयेचो आशिर्वाद घेवंक तकली बागोवया.